आज आम्ही पहिले पाटी जे आमचे साष्टीकार जे आमचे सगळे साष्टीकारांक हांव कॉंग्रेचुलेट करता कित्याक हे आज आमी मडगांव करपाक साष्टीकारांचो खूब तांचो सपोर्ट आहा आमकां। पयलें म्हणल्यार आमी जे कोरोना टायमार खुबशे लोकांक त्रास जाले, गेले 2 वर्सां कोरोना टायमार आमकां सारको प्रोग्राम करपाक मेळना, लोकांक त्रास जाले, भोंवपाक मेळनाशिल्ले। आनी आज आमचो असो एक आमचो मडगांव फ्लोट, आनी 3 दिसांचो फ्लोट 3 दिसांचो कार्निवाल आमचो। पयलो म्हणल्यार आमचो जो फ्लोट जातलो 19 तारखेर, आनी दुसरो बाकी दोन प्रोग्राम आसतले 20 आनी 21। सो आमी हे दोनी प्रोग्राम स्टार्ट करतले। आमचे पोलीस स्ट्रीट टू मुन्सिपाल स्क्वेर ओन्ली फ्लोट ऑन डेट इज 19 एंड डेट वील स्टार्ट विथ द हँड ऑफ आमगेलो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा डॉक्टर प्रमोद सावंत हाच्या हातांतल्यान आमी फ्लॅग ऑफ करतले, तिच्यान आमी स्टार्ट करतले। तो रूट वतलो ऑस्पिसियो, मागीर आमची ओल्ड कलेक्टर बिल्डींग, आनी तिच्यान मागीर आमी मुन्सिपाल स्क्वेर, हे भशेन आमचो एक प्रोग्राम आसतलो। आमचे कारण म्हणल्यार आमकां आज आमी जो हो रूट स्पेशली आज आमी आमकां सगळे कलीग कावन्सिलरांनी आमकां सपोर्ट केलो, आनीक हो रूट आमी मागून घेतलो की आमकां हो आमचो साश्टीकारांक जाय आशिल्लो, की आमचो ट्रेडिशनल जो कितलीं वर्सां सदांच आमी ल्हान आसतना पासून आमी हो रूट ह्या रुटार आमी कार्निवाल करताले, आनी लायक ओपन अशे आर्टिफिशियल न्ही नॅचरल टायप, कितें आमकां दुसरे कडेन गेले आमकां आर्टिफिशियल हें घाल, स्टेज घाल, बॅरिगेटर घाल, दुसरे घाल ते ना, हांगा एक नॅचरल एक फ्लोट जातालो। आमी ल्हानपणी सावन आमी आयकताले अशे आमी हो आमचो ट्रेडिशनल फ्लोट जातालो, आनी आपल्याक जाय थंय रावपाक मेळटाले, आमी केन्ना कोणाक प्रोब्लेम जावं नाशिल्लो। सो हे फावटी लोकांनी आमकां डिमांड केलो, तुमी साश्टीकारांनी साश्टी डिमांड केलो की आमकां मडगांव हाडचो, आनी ओल्ड रूट आमी परतून हाडलो, आनी लोक आमचेर इतले हॅप्पी की आमकां इतले जाणांनी फोन केलो, आनी इतले SMS इतले मॅसेज आयले, कितले थांब आयले हजारांनी, लोकांक आवडलो कित्याक कोणाक प्रोब्लेम ना। जेन्ना जे मडगांव स्टार्ट जाता जाल्यार आमकां फातोडाचे लोक पोलीस पेडा कडेन येतले, जावं तुगेले धवलीचे जावं कुडचोरीचे आमचो बोड्डेच्या रोडार त्या रोडान येतले, मागीर आमचे नावेलीचे नावेली रोडान येतले, बाणाळीचे रोडान येतले, जे न्यू हे माडेल मुंगूल ते सायड येतले, कोणाक प्रोब्लेम पार्कींग कोणाचो प्रोब्लेम जावपा ना। आमचो जो आमचो फ्लोट एक्झॅक्टली 3 स्टार्ट जातलो, हँड ऑफ म्हणटा सांगले ते भशेन CM फ्लॅग ऑफ करतलो, आनी आमचो परेड स्टार्ट जातलो। आनीक दुसरें म्हणल्यार आमची जायती सुविधा आहा, जे भशेन तांकां कोणाक प्रोब्लेम जावपाक जायना ते भशेन आमकां कलेक्टरांच्यान ऑर्डर हाडल्या, आमी सगळे परमिशनां बी सगळीं वेवस्थीत आसा। प्रोग्राम दुसरें म्हणल्यार आमी आमचो प्रोग्राम सांगला ते भशेन एक आमचो फ्लोट जातलो 19 तारखेर, आनी 19 जेन्ना फ्लोट स्टार्ट जाता तेन्ना आमचो फॅन्सी ड्रेस प्रोग्राम आसतलो, जे तितलो टायम कवर करपाक जेन्ना फ्लोट पावता म्हणल्यार लोकांक बेजार येवपाक जायना, तो आमी एंटरटेनमेंट लायक आमी एक प्रोग्राम आसतलो तिच्यान, आनी तिच्यान तांकां 2 कॅटेगरी आसतली, एक 6 ते 12 आनी 13 ते 18, ज्युनियर आनी सिनियर 2 कॅटेगरी आसतले ते पयले दिसाक। आनी आनी सेकेंड डे आमचो एक खेळटियात आसतले, खेळटियात आनी कोंकणी सेकेंड कोंकणी म्युझिकल शो आसतलो, आनी 3rd डेयाक आनी बँड आनी एक DJ आसतले, आनी बारीक बारीक एंटरटेनमेंट काय प्रोग्राम आसतले। जशें कामिलान सांगलां त्या प्रमाणे हे फाटी एक बोल्ड डिसिजन जाले की कार्निवाल हो जगार 3 कडेन घडटा, ब्राझील, पोर्चुगल आनी गोंय, आनी कार्निवाल म्हणल्यार म्हजे भुरगेपणांत आमी कार्निवाल म्हणल्यार कांय पळयनाशिल्ले, थंय लिपोन आवय बापूय धाडना जाल्यार पळय लिपोन पसून खंयच्या गल्लींतल्यान खंयच्या तरुण पसून धांवन येवन कार्निवाल पळयताले, आनी ज्या जाग्यार कार्निवाल जातालो त्या जाग्यार कार्निवाल आयज हो परतो जाता। म्हाका दिसता सगळे साश्टीकार सगळे लोक खूश आसात, हांव सगळ्यांक तुमचे तर्फे
सगळे सास्तीकर आणि सगळे गोयकारांक त्या दिसाक कार्निवलाक येवपाची सगळ्यांक येवपाचो उलो मारता. सगळे फ्लोट्स येतले आनी बरे भशेन हो तीन दिसांचो ताणें प्रोग्राम चोक आउट केल्ले कडेन आसा. फर्स्ट डे कार्निवल परेड फ्रॉम हॉली स्ट्रीट टू मुन्सिपल स्क्वेर. दुसरे दिसा ताणें मुन्सिपालिटी मुखारच दवरला स्टेज, ती स्टेज आसा थंय दुसरे प्रोग्राम दवरला. तिसरे दिसा ताणें म्युजिकलाचो प्रोग्राम दवरला. सो तिनाक कार्निवलाचे फ्लोट्स फ्लॅग ऑफ करून स्टार्ट जातली. इन मीन टायम फ्लोट्स वयर पावता म्हणल्यार 5:30 जातात. इन मीन टायम ताणें फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन दवरलां. ताजे ओवरऑल इन्चार्ज बाय श्वेता आमचे कावन्सिलर आसा, त्या श्वेता पळयता. म्हणजे सिनियर कॅटेगरी आनी ज्युनियर कॅटेगरी हो ताणें फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन दवरले कडेन आसा. आनीक जशें कामिलान सांगलें तर सगळी वेवस्था आमी वेवस्थीतपणे केल्ली कडेन आसा.